Emoção crescera e Jesus manu babatanu fude sora nisvetuk monitor koro. देव दीस तुमकां सगळ्यांक देव कृपा दी फादर. मोगळ भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमकांच आमी देवाचे आदीन करुया आनी मागोया एकामेका पासत. आदी करून जे आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिडेन वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावधनी भलायकी. तशेंच मागोया जे आपल्या काजाराचो आनी जल्माचो दीस संभ्रमतात आनी काजाराची तयारी करतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार. मागोया शांती पासत. आमच्या देशाच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारांनी शांती पासत पावलां मारूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागुया. मागोया जांणी आपल्या पासत मागूंक सांगलां, जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाचे आदीन करुया. आयचे मिसा आपल्या काजाराच्या दिसा देवाक आर्गां आनी दिनवास तिचे मीस भेटयता. किनत आनी मारिया रो मागोया मारिया आनी किनत पासत देवान तांच्या काजाराच्या भितर भरपूर आशिर्वाद घालूंक. घरच्या आल्मा पासत हे मीस भेटयलेले आसा. एलिझा मायकल फर्नांडीस मागोया ह्या सगळ्या आमच्या मेलेल्या भाव भयणीक देवान तांकां सासणाचे सूख फावो करचें म्हूण. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. शांती तुमचे सोवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. म्हाका भाव भयणीनो, आयची वाचपां आमकां खेरीत उगडास करून दिता. देव आमचें जिवीत चलयता. खेरीत भाशेन जेन्ना आमकां आमच्या जिवितांत कश्ट येता, दूख येता, संकट येता, जेन्ना आमचें जिवीत आमच्या येवजणी प्रमाणे चलना तेन्ना आमी निराशी जाता. असल्या वेळार आमी विसरूंक नाका की देव आमच्या जिवितांत सदांच हाजीर आसा. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकतले जेन्ना एस्तेव स्टिफनाक जिवेशी मारतात तेन्ना पवित्र सभा जळीमळी शिंपडयता. सगळे क्रिस्ती लोक ती जागा सोडून वेगवेगळ्या शेरांनी, नगरांनी, गांवांनी ते पळोवन वयतात, भिरांतीक लागून वयतात. पूण थंय गेल्या उपरांत ते ओगी रावनात. पुनर्जीवन जेजूक ते परगडतात, दुसऱ्यांक बरी खबर परगडतात. आनी अशे तरेन जे देवा मिसाव तांकां दिल्ले ते मिसाव ते चालू आसा. आनी ते मिसाव देव आपलेच येवजणे प्रमाणे चलोवन व्हरता. आनी देखून आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आपल्या पाटलागदारांक सांगता, हांव जावन आसा जिविताचो उंडो. जो कोण म्हजेशी येता ताका केदीच भूक लागची ना. जो कोण म्हजेशी येता ताका हांव केन्नाच सांडचो ना वा ताका केन्नाच नाकारूचो ना. जेजू आमकां न्हू फकत आमच्या कुडीक पोशण दिता, पूण आमकां खात्री दिता, आमकां आश्वासन दिता, भरवसो दिता की तो आमकां केदीच पाट करचो ना वा केदीच आमकां सांडचो ना. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आयची वाचपां आमकां खेरीत जण एकल्याक जाणीवपूर्वक आपयतात आमचें जिवीत देवाचे आदीन करूंक. आनी जेन्ना आमकां दिसता आमच्या जिवितांत कांयच सारकें ना, आमचें जिवीत जायत्या दुखान कश्टान भरलेलें आसा, आमच्या येवजणे प्रमाणे चिंतना प्रमाणे आमचें जिवीत चलना, पूण खेरीत आयज जेजू आमकां खात्री दिता की आमच्या सांगाता तो सदांच आसा. इतलेंच की आमी ताचेर भावार दवरूंक गरजेचें. जेन्ना आमी ताचेर भावार दवरता तेन्ना ताच्या आसण्याचो आमकां अणभव जाता. पूण जर तर आमकां भावार्थ ना जाल्यार आमचें जिवीत एक वजें कशें जाता न्हू, एक कंटाळो कसो. कित्याक आमी आमच्या दृश्टिकोनान तें पळयता, पूण देव आपल्या येवजणे प्रमाणे ते चलयता हें आमी विसरता. तर आयज आमी सांत वांटो घेतना मागुया जेजू लागीं ती कृपा सदांच ताका चिकटून रावंक, सदांच ताका पयलो वयलो जागो दिवंक
आनी खिरीत भाशेन जेन्ना जेन्ना आमच्या जिवितांत बदल घडटा, आमच्या जिवितांत वेगळेपण येता, तेन्ना ते भावार्थान स्विकारूंक, कित्याक देव ते तशेंच दवरिना, पूण ते नवेपण ताचे वरवीं आमकां नवी कृपा, नवी दिशा आनी नवें जिवीत फावो करता हे जाणा जावंक वा हे समजूंक आमकां ह्या मिसान कृपा मागोया. हे पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवच्या खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया आनी सगळीं म्हणुया. सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच साकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सौम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुझ्या कुटुंबा सांगाता राव आनी आमची मागणी आयकून घे. अशे भावार्थाचे कृपेन बरलोले तांकां तुज्या एकल्याच जनीत पुताच्या पुनर्जीवनपणांत सासणाक वांटो दी म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजो क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचो. जेरुजाल्यान आसलेल्या पवित्र सभेचेर आड एक व्हड पिडापूड सुरू जाली आनी सगळे धर्मदूत मात बावरायून जिदेव आनी सामेरेतांक शिपडले. बणकोणीत मनशांनी इस्तेवाक नेके पिलो आनी ताजे पासत व्हड दूख केली. पवित्र सभेचें निसणटण करूंक सावलू वावुरतालो. घरांत घर भितर सरून दादल्यांक तशेंच बायलांक भायर काडून तो बणकोणेन घालतालो. पूण शीप पडलोली ती सगळीं मोळी शुभ वर्तमान शिपाडात गेली. असले फिलीप सामारेच्या एका घरांत गेलो आनी ताचे मोदें ताणें क्रिस्ताक परगोड केलो. ताजे विस्मितांची खबर आयकून वो आपणाक खाशा 3 पावली देखून फिलीप परगडटालो तो संदेश पोजेक एका मनान मानून घेतलो. जाणट्यांक देवाचे बसलोल्यांक तावन मेळ्ळे ओतमे बोब मारून भायर सरताले आनी कुसकोड आर जाल्ले आनी थोडी बरी जाताली. हांकां लागून त्या शारांत व्हड खुशालकाय वसताली. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. जबाब सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. पृथ्वेचे समेस मनशानो, आनंदाक देवाक ताळयो पेटात. ताज्या नांवांचे मोहिमेक गितां गायनां घडात. ताचे मोहिमेची किर्ती गाजयात. देवाक सांगात कितली विचित्र तुजी कर्तुबां. जबाब सर्वेस्पराक जय. सगळे पृथ्वेत तुजे मुखार सासरांगीत पडटा. तुका गायोन तुज्या मानाक गितां घोडात. येयात आनी देवाची कर्तुबां पळयात. आमकां तोखता कोत्ता तसली मनशां मोदें घडली विस्मितां. जबाब सर्वेस्पराक जय. दर्याचेर ताणें केल्ली सुखी बाट आनी न्हंय उतरून सुके पावलां ती पडटली पावलां. ह्या पासत ताजेरूच आसूंक आमचो संतोश. आपले पदवेक तो सदांकाळ राजवट चलयता.
जाबाब सर्वेस्पराक जय. उद्गाराक उबे रावया. जय जय सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय. जी कोण पुताचेर विस्वास ठेवता तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तुमकां नव्यान जिवण करतलो. जय सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचो आत्म्या सवे आसूं. जुळां प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. अध्यायचो वळी 35 ते 40. जेजून लोकांचे उरपोजीक म्हणले, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका केदीच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका केदीच तान लागची ना. पूण हांवें तुमकां अशेंच सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी म्हजेर तुमी विस्वास दवरिनात. म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतली आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव पारो घालचो ना. म्हजी खुशी करूंक न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक हांव सर्गार थावन देवला. आनी जाणीं म्हाका पाठयला त्या म्हज्या बापाची खुशी ही, जी सगळी बापान म्हाका दिल्यात तांचे मदल्या कोणाकूच हांवें इबाडूचो न्हय. पूण निमाण्या दिसा तांकां सगळ्यांक हांवें नव्यान जिवंत करची. हीच म्हज्या बापाची खुशी. जो कोण पुताक पळयता आनी ताचेर विस्वास ठेवता तांकां सगळ्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां नव्यान जिवंत करतलो. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया C11. भेटयता ही आमची दाना त्याच बरोबर आमची चेतना म्हणतात असली कर वर्तना बदल सौम्य आमची मन देतात का फुला फळा बदल आमची शेता मळा उत्पन्नाच्या कधी फळा म्हणता बाबी तुझी बाळा भेटयता ही आमची दाना त्याच बरोबर आमची चेतना म्हणतात असले कर वर्तना बदल सौम्य आमची मन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असले जामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मान घेवं. सर्वेस्परा, ह्या पास्काच्या गुटा वरवीं आमी सदांच संतोश भरीत आसूं. अशें आमचे भितर घडटा ती नवसरणी सासणाच्या संतोशाची कारणां जावं म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराथाय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, सर्व काली आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
पूण अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची अदीक व्हरत्या धबाज्यान आमी किर्ती करची, कित्याक क्रिस्त जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शराती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदा बली जावन मरलोलो आनीक तो मरोना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादारू सगळो लोक सगळो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्या सर्व पदव्यो आनी दरबार देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणीचे गीत सांगाता थांबून आसतना गायतात. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पद देव, सर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान. ओसाना उत्सर्गी सर्वेस्वराचे नाव येता तो सुभागी. ओसाना उत्सर्गी. सर्वेस्वरा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची चड. देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरून सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत, पातकांचे बॉक्स नेमेच्याक तुमचे पासून आनी साबारा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उल्हासाक करात. भावार्थाचो फूट. सौम्य तुझे मरण आमी समरमताव आनी तूं परत येसर तुझे पुनर्जीवन परगट्टव. बापा, देखून सर्वेस्परा, सौम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उल्हासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडोरेची खास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यार देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिव्यो आमच्या भाग्यवान बापा आनी डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बराबर तिका प्रितीमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेगून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांचोय उगडास कर आनी तुजे काकुळतीन अंतरलोल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकुळत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आमकां मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्ता बराबर सासनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा पदवेदार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना आमी भावार्थान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज यो, तुजी कुळशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणे पडलो नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक
भरवशान अंतरकलोले आमकां तुजे उदार काकळोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय कित्याक रसोती पदवी आनी मोयमातचे सासणाच्या सासणा सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजे येताय रास वर चलयताय सासणाच्या सासणान आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. पळय ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांक पयल्या ती सगळी सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D7 पेज नंबर 109 D7. दिवसाच्या मनशाचे खाण लिपलेलो उंड्यार उपार ताणे वाळे बो केल्या पिऊंक दिले ताणेल्या ताणे वाळे बो केल्या ताचो माय मोग मिटमे नाशिल्लो ताचो माय मोग मिटमे नाशिल्लो ताचो माय मोग मिटमे नाशिल्लो ताचो माय मोग मिटमे नाशिल्लो. क्रिस्ताची कूड क्रिस्ताची कूड क्रिस्ताची कूड प्रार्थुया. सर्वेस्वरा आमची मागणी आयकून घे आमकां सोडयल्या पवित्र देण्या घेण्या वरवीं आतांच्या जिवितांत आमकां आदार आनी सासणाच्या संतोशाची खात्री आमकां मेळो क्रिस्तांवच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप
पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. रोसारी सायबिणी तू आमची राणी विसरू नका गे आमची मागणी करपाती आमकां दुखाने रडच्या आमची पातकां आमी समेस्तानी विनोती कर माये तुझ्या पोत्या लागीं आमी सोडच्या स्वर्गेची देणी नोती कर माये तुझ्या पोत्या लागीं आमी सोडच्या स्वर्गेची देणी